माथेव 11:18. कश्टवतल्यानू तुमी, बार वायतल्यांनी तुमी, सगळीं याद म्हजेशी. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें सांत फ्रांसीस कडेन मागचें. आमच्यो तर एक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपू दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सांत फ्रांसीस शाव्येरा, व्हडा कुरा, रात दीस आमच्या मोगान लासलोल्या, बेसांव घाल सायबा देसार आमच्या, सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या, बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या, सांबाळूंक सदांकाळ गोपान तुज्या.